नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव दीप्ती काकोडकर। गांवगिरे वाठारांतल्यो खबरो म्हणल्यार आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पळोवया मुखेल खबरो। कोलवा वाठारांत केजीस प्लेस ह्या नांवान चलपी बेकायदेशीर बार आनी रेस्टॉरंट बिरेस्तारा पर्यटन खात्यान केले मातये भरवण। पेडणे पुलिशेन 3 विदेशी नागरिकांक केली अटक। नेम मोडून दर्यावेळेर करताले व्यवसाय। शाळेच्या आवारांत घाल्ले मोबायल टावराक संजय बोर्डेन घेतली हरकत। शाळा वेवस्थापनाक विचारली जाप। महामार्ग रुंदीकरणाच्या विशयात सरकारान चिंचणीच्या लोकांचे म्हणणे घेवचे आयकून आमदार विजय सरदेसाईची मागणी। बँकांनी एटीएम भायर दवरचे सुरक्षा रक्षक। वास्को पुलिशेची बँकांक सुचोवणी। आणि कुडचडीच्या शेखर नायकान केला 150 देशांच्या नाण्यांचो संग्रह। फाटल्या 25 वर्षांत एकठांय केली 1000 किलो नाणी। आता खबरो विस्तारान। कोलवा वाठारांत केजीस प्लेस ह्या नांवान चलपी बेकायदेशीर बार आनी रेस्टॉरंट बिरेस्तारा पर्यटन खात्यान मातये भरवण केले। केजीस प्लेस ह्या रेस्टॉरंटाच्या धन्यान बेकायदेशीरपणान पर्यटन खात्याच्या सुवातेर हे रेस्टॉरंट उबारिल्ले। देखून रेस्टॉरंट मातये भरवण केले अशी माहिती पर्यटन खात्याचो पालवी संचालक रॉडलिन मास्करेसान दिली। आयज आमी कोलवा येयल्या सर्वे नंबर 49/1 हे आमच्या गव्हर्मेंट लँडान एनक्रोचमेंट आसा ते डेमोलिश करपाक। एनक्रोचमेंट एक रेस्टॉरंट नेम केजी प्लेस केजी बार एंड रेस्टॉरंट ते आमी आतां डेमोलिश केला एज पर गव्हर्मेंट एप्रुवल। ही आमकां ऑर्डर दिल्या स्पेसिफीक टू डेमोलिश इन सर्वे नंबर 49/1 जे स्ट्रक्चर आसा ते डेमोलिश करपाक ते आमी आतां डेमोलिश करपाक येयल्या। आतां आमी सकाळी ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लो ऑर्डर ते पयलीं खूब तेंप जाली पयलीं कोर्टान आशिल्लो मॅटर सो कोर्टान ते डिसमीस केले। मागीर नाव एज पर गव्हर्मेंट एप्रुवल वी हॅव टेकन अप द डेमोलिशन ऑफ द स्ट्रक्चर। ऑलरेडी लेटर तेका दिला सगळे 5 महिने जाले तेका आमी लेटर बी दिल्ली। हरमल दर्यादेगेर बेकायदेशीरपणान व्यवसाय करपी पर्यटकांक पेडणे पुलिसांनी बुधवारा ताब्यात घेतले। हरमल दर्यादेगेर बसून बेकायदेशीरपणान वेगवेगळे सामान विकपी 3 विदेशी पर्यटकांक आणि 5 भारतीय नागरिकांक पुलिसांनी अटक केले। पर्यटन खात्याच्या नेमांचे उल्लंघन करून पर्यटक दर्यादेगेर तरेतरेच्यो वस्तू विकताले। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हरमल दर्यादेगेर सनसेट मार्केट ह्या नांवान बेकायदेशीर व्यवसाय कांय पर्यटक चलयताले। धुळेर म्हापशा हांगा सरकारी मुळाव्या शाळेच्या प्राकारांत एके खाजगी कंपनीन मोबायल टावर उबारला। ह्या टावराच्या रेडिएशनाक लागून ल्हान भुरग्यांचे भलायकेचेर विपरीत परिणाम जावंक शकता। हाचे दुश्परिणाम लक्षांत घेवन आनी विद्यार्थ्यांचे सुरक्षितते खातीर सरकारान हो टावर घडणूक थळावयल्यान काडून उडोवचो अशी मागणी समाजसेवक संजय बर्डे हांणी केल्या। शाळा वाठारांत ह्या टावराक परवानगी कशी दिली असो प्रश्न उपस्थित करून मोबायल टावर कंपनी कडल्यान व्हड्या प्रमाणात भाडे मेळटा हो पयसो पळोवन सरकार संबंधित खाजगी कंपनी खंयचेय सुवातेर मोबायल टावर उबारपाची परवानगी दिता आनी लोकांचो जीव धोक्यांत घालता अशी टिका संजय बर्डेन ह्या वेळार केली। कोर्टापेक्षा हो चीफ ऑफिसर व्हडलो न्हू, म्हापशेचो MLA व्हडलो न्हू आनी चीफ ऑफिसर व्हडलो न्हू, तांकां कोण विचरिना म्हणून हो प्रश्न जाल्लो आसा। कारण हो टॉवर फाल्यां सकाळी गोंयच्या सीएमान किंवा हेल्थ मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालून हांगासून हो काडपाचो आनी खंय एरियेन कोणाक त्रास जायना न्हू थंयसर आमी म्हणटाले आमकां टॉवरूच जाय, आमकां मोबायलूच चलपाक जाय, मान्य करता। पूण अशे एरियेन ल्हान भुरगे जे शिकतात तुमी ल्हान भुरगीं आसा आनी भितर वचून तुमी पळोवंक शकता ल्हान 2-2 वर्सांची 2.5 वर्सांची भुरगीं हांगा शिकपाक धाडटा। आनी जे कोण बारीक गरीब लोकांची भुरगीं हांगा येतात, गरीब लोकांची भुरगीं येतात, फाल्यां सकाळी तांकां कितें जालें सरकार तांकां कितें दितलो? तांकां बावड्यांक घरदार विकचें पडटा आनी फक्त पयशे घालचे पडटा। हे सरकाराचो धोरण काय म्हणून विचारता मागता हांव हो जो प्रश्न जो केल्लो आसा गोंयच्या सीएमा पर्यंत रिस्पेक्टेड आमचो हेल्थ मिनिस्टर आहा तेजेर पावपाक जाय आनी गोंयचे जे गोयची भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे कोण कोण आसा तांकां हांव डायरेक्शन दिता की हांगासून तुमी इस्कॉलाच्या
हेतून तुमी काडपाचें आनी हांगा रिलीफ दिवपाचें मागता. चिंचोण्या गांवांतल्यान वचपी प्रस्तावित राष्ट्रीय महामार्गाक लागून थळाव्या गांवांतल्या लोकांक जावपी समस्या संबंदीत आनी महामार्ग स्थलांतरीत करपाची विनवणी 2009 वर्सा केल्या, पूण आयज मेरेन हो प्रश्न सुटावो जायना. ह्या संदर्भात बिरेस्तारा सरपंचा वांगडा थळावे चिंचोणकार फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायाक मेळपाक गेल्ले. विजय सरदेसायान कागाळ आयकून आतांचे सरकार जी कामां करपाक जाय ती कामां करिनात. ह्या चिंचोणेच्या लोकांचो प्रश्न सरकारान कानामनार घेतलो ना जाल्यार आमी न्यायालयांत तशेंच दिल्लीक लेगीत वतले अशी शिटकावणी विजय सरदेसायान सरकाराक केल्या. आयज आमी ऑनरेबल MLA विजय सरदेसाय बरोबर आयिल्ले. आमचो इश्यू आसलो लॉंग पेंडींग इश्यू. दिस इश्यू इज फ्रॉम 2009 आनीक आमी ताका फकत अपडेट करपा येयल्ले, कित्याक जेन्ना तो सरकारांत आसतालो तेन्ना आमगेलो इश्यू घेतलेलो एंड इट वॉज गोईंग इन द रायट वे. पूण आतां तो जायना, तो पयलीं भाशेनूच जाता रस्तो आनी पयलो वचून लोकांगेलो ओपोज आहलो फॉर द वायडनींग. The question is of not demolition of houses, question is of future development. 45 meters there no development zone केला. So लोकांक थिंगा कांयच करपा मेळना आनी एक्विशन तेमचे फकत 30 मीटर आहा, तितून भितर ते रस्तो करपाक सोदता आनी आमकां ते सांगता एलिवेटेड काडटा रस्तो. एलिवेटेड क्वेश्चन बरें आहा पूण लोकांक त्रास जातले, विलेज आमची डिवायड जातली. So my call to the government is that listen to the people once. They are suggesting an alternative which will be cheaper, which will have future scope in mind, and which will be liked by the people, which will not divide their village. If this alternative is not liked, then who benefits? Is it the contractor who wants to build a elevated road? Who benefits out of this elevation? When nobody is demanding an elevation, why do you give them an elevation? And what happens to the people of Benauli who want the elevation and not being given that? So I think there is a big mismatch about expenditure and people's aspirations, and this has to be settled by the government. Otherwise we'll have to knock the doors of the minister, Delhi, and maybe the courts, and we will help and we'll be with the people. I'm opposition ना हाँ आजो अर्थ लोकां खातीर झगडप ना अशें ना न्ही, कोणे तरी आवाज उठोवंक जाय ना आनी तशें जर तुमी लोकांचें आयकुचेंच ना जाल्यार लोक मागीर तुमकां कितें करूंक जाय तें दाखयतले. ATM मशीनात चोरी जावपाचें प्रकरण वाडत आशिल्ल्यान बुधवारा वास्को पुलिसांनी वेगवेगळ्या बँकेच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. बँकेच्या भितर आनी भायर CCTV लावपा विशीं तांकां सुचोवणी दिली. सायबर गुन्यांव संबंदीत गुन्हे वाडोवपा खातीर वेगवेगळ्या विशयांचेर उलोवप केलें. तशेंच खास करून रातच्या वेळार ATM लागसार भितर आनी भायर सुरक्षा रक्षक सक्तीन दवरपाची विनंती लेगीत पुलीस निरीक्षक कपिल नायक हांणी केली. Related to banks have increased, and per day we are receiving at least 10 to 15 number of complaints at our police station. So now how to prevent this? So there is a job of police also, 50% job of police also, and there is 50% job of you people. But every time what happens when any crime commits, means any crime takes place, is regarding the ATM theft, the society is blaming for the police. So they are saying that patrolling is not proper, police are not deploying the points at the ATM, police are not visiting the banks, so all blames are coming on the police. But for police, it is not possible to deploy one policeman at one ATM. It is impossible. So if we work together, it will be easy for us to prevent this type of crime. And also the cyber crimes are taking place. सध्याचो काळ हो ऑनलायन पेमेंटाचो, म्हणल्यार जीपे, पेटीएम सारख्या ॲपांचो. ताका लागून सहजपणान नोटी सांबाळनात आनी नाणी तर उणी जायत चल्ल्यात. काळ बदलत गेलो. शेणिल्ल्या पोरण्या चलनाची तुमकां जर म्हायती जाय आसत जाल्यार तुमी कुडचडेच्या शेखर नायक हांकां वचून मेळचें. अशें कितें आसा तांचे कडेन पळयात हो खाशेलो रिपोर्ट. हे 4 आण्याक 1919 पणजे मिरामार लायनी 1000 मिटर जागो मेळटालो. हो जावन आसा कुडचडेचो शेखर नायक. दुकानार आयिल्ल्या विक्रेत्यां कडल्यान वेगवेगळे नाणे मेळटाले. तो ते नाणे एकठांय करून दवरितालो. असोच त्याच्या मनात नाणे आनी नोटी एकठांय करपाचो छंद निर्माण जालो. फाटलीं 15-20 वर्सां सावन ताणें 150 देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत भोंवडी करून नाणे आनी नोटी एकठांय केल्यात. 1000 किलो नाण्याचो संग्रह ताचे कडेन आसा.
पयल्या शेकड्या सावन आतां मेरेन आशिल्ल्या नाण्यांची आनी नोटींचो संग्रह ताचे कडेन आसा. म्हाका हो कॉयन्स कलेक्शन करपाचो छंद 10 वर्सां आसतना हांव कलेक्शन करून रागिल्लो. आतां म्हाका जवळ जवळ 50 वर्सां जालीं, 40 वर्सां जालीं हाका. आनीक आतां तें मागीर चालूच आसा. आतां एक कलेक्शन करतकीर भुरग्यांक दाखोवया स्कुलांक अशें म्हणून मना येतकीर आतां मना आयलें हे फॉरेन कॉयन्स सगळे जवळ जवळ 150 कंट्रीसांची फॉरेन कॉयन्स आसा म्हाजे कडेन. तितून भितर अशें आसा थोडे की एक 50 कंट्रीचे की ते सारके ओल्ड 100 years बॅक 90 years बॅक. आनी दुसरें म्हणल्यार युरोप जावचे पयलीं पळय युरोपियन कंट्री आसलेल्यो ते सगळे कंट्रीसां आसात. मागीर युरोप जालो युरो जाले मागीर सगळे कंट्री एकच पयशे जाले युरो म्हणून. पूण तांचे पयलीं वेगळे वेगळे तांचे कॉयन्स नोट्स आसलेले ते नोट्सो आसात आनी कॉयन्सो आसात. जसो जसो काळ बदलत गेलो तशे पयशां मदीं बदल जालो. पूण शेखर नायकान एकठांय केल्ल्या संग्रहांतल्यान आयच्या कितल्याशाच लोकांक पुर्विल्ले नाणे आनी नोटी पळोवपाक मेळटात. ह्या संग्रहाचें प्रदर्शन स्कुलांत महाविद्यालयांत दाखोवन विद्यार्थ्यांक म्हायती दिता. तशेंच आयच्या पिळगेन अशे पुर्विल्ले नाणे पळोवपाक मेळटात. ह्या संग्रहाचो फायदो आयच्या पिळगेक जातलो. म्हाजी एक मॅसेज स्पेशली स्टुडंटांक, तुमी हॉबी करात पूण सांबाळून. एक कॉयन्सां आतां कॉयन्साचेर तुमकां सांगता जावं स्टॅम्प्सांचेर जावं कोणी फस्क करता ताजेर की हातूंकूच तकली उरूंक शकता. तेन्ना SSC जायी बसून तुमी एक सादारण अशें करात, चड हितून इनवॉल्व जायनाकात. आफ्टर SSC तुमी तितून सारकी इनवॉल्व जाया आनी तुमची हॉबी फुलयात अशें म्हाका सांगन दिसता भुरग्यांक. आनी तेंच्या आवय बापायक पेरंट्सांक सांगता की तेंकां केन्ना कॉयन्स बी घेवपाक दिया पयशे थोडे दिया तांकां पयशे. कित्याक पयशां बगर कॉयन्स बी घेवंक जायना. आनी इल्ली इल्ली हॉबी तेंगे वाडत गेली कॉयन्साची बी तेन्ना ते वायट कितें करूं वचपाना, हातूंकूच उरतले ही गॅरंटी. अशी हॉबी आसता कॉयन्साची बी. इतलेंच. शेखर नायकान ही सगळीं नाणीं लॅमिनेट शिटांत गुठलावून दवरिल्लीं पळोवपाक मेळटात. इतलेंच न्हय जाल्यार प्रत्येक नाण्याची म्हायती लेगीत ताच्या संग्रहांत पळोवपाक मेळटा. म्हणूनच जितलें म्हत्व पयशांक आसा तितलेंच म्हत्व आयच्या पिळगेन छंदाकय दिवचें अशें शेखर नायकाचें म्हणणें. गौरी सतरकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. अयोध्येत बांदपात येवपी राम मंदिरातल्या राम आणि सीतेच्या मुर्ते खातीर लागपी खास 40 ग्राम फातर नेपाळच्यान हाडल्यात. नेपाळातल्या गंडकी न्हंयेच्या पात्रांतल्यान सुमार 30 टन आणि 14 ते 15 टन वजनाचे फातर राम आणि सीतेच्या मुर्ते खातीर वापरप अपेक्षित आसा. नेपाळी काली गणकी नावाचो घसघसो आसा. दामोदर कुडा सावन उदेंता आणि गणेश्वर धाम गणकीन सावन सुमार 85 किलोमीटर उत्तरेकडेन वता. हे दोन्ही फातर थंयच्यान हाडल्या. हे थळ दर्याच्या पसत 6000 फूट उंचायेचेर आसा. ते करोडो वर्सां पोरणे आसा अशेंय लोक म्हणटात. ह्या फातराचेर कोरायल्ली श्रीरामाची सान आसतनाची मुर्ती राम मंदिराच्या गर्भकुडीत दवरतले अशें कळटा. ओशेल शिवोली क्षेत्रपाल देवळाच्या वाडदिसा निमतान गावातल्या सवाशीण बायलांनी बिरेस्तारा देवळाकडेन जोडवे पेटोवन दिवजां मनयली. गावातली बायलां देवळा भोंवतणी दिवजांच्यो 5 भोंवताणे मारतात. उपरांत आरती आणि महाप्रसाद जालो. केळ्यांच्या फुलांनी सबंद देवूळ सजयतात आणि रातची देवाची पालखी काडटात.
2027 मेरेन देशातले सिकल सेल एनिमिया हे दुयेंस नाच करपा खातीर केंद्र सरकारान पावलां उखल्ल्या. बुधवारा जाल्ल्या केंद्रीय अर्थसंकल्पात अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनान सिकल सेल एनिमिया निर्मूलना खातीर खासा निधीची तरतूद केल्या. भारतात 19 राज्यांनी सिकल सेल एनिमियाचे दुयेंती आसून दर वर्सा आदिवासी समाजातले हजारांनी भुरगीं आनी बायलांक ह्या दुयेंसाक लागून मरण येता. सिकल सेल एनिमिया म्हळ्यार रक्ताच्या पेशींनी सापडपी, खासा करून तांबड्या रक्ताच्या पेशींक जावपी विकार. ज्या हिमोग्लोबिनात सिकल सेल एनिमिया आसता त्यो तांबड्यो रक्ताच्यो पेशी कडक आणि चिकट जातात, जाका लागून तांबड्या रक्ताच्यो पेशी मरपाक लागतात आणि तो मनीसूय सोंपता. हे दुयेंस खासा करून 40 वर्सां पिराये सकयल्या अनुसूचित जमातींतल्या लोकां मदीं सापडटा. ह्या विकाराचे दुयेंती सापडपी भारत हो दुसऱ्या क्रमांकावयलो देश अशें अभ्यासकांचें म्हणणें. ते खातीरच सरकारान ही पावलां उखल्ल्यात. A mission to eliminate sickle cell anemia by 2047 will be launched. It will entail awareness creation, universal screening of 7 crore people in the age group of 0 to 40 years in affected tribal areas and counseling through collaborative efforts of central ministries and state governments. 2016 ते 2018 ह्या वर्सांनी आदिवासी व्यवहार मंत्रालयान लोकांची ह्या दुयेंसा खातीर तपासणी केली. ह्या तपासणे प्रमाण 1,13,83,664 लोकांची तपासणी केली. तातूंतले सुमार 8.75% म्हळ्यार 9,96,368 लोक दुयेंती सापडले, जातूंतल्या 9,49,057 लोकां मदीं ह्या दुयेंसाचे गुण आढळटात, जाल्यार 47,311 लोक ह्या दुयेंसाक बळी पडल्यात. मैं विशेष अभिनंदन इस बात का भी करती हूँ, बहुत कम लोगों ने शायद इस पर दर्शन दिया होगा कि सिकल सेल एनीमिया जैसी एक बहुत बड़ी चुनौती है हमारी जनजातीय समुदाय के लिए, उस पर भी जिस मानवीयता का उदाहरण आज बजट में हमें दिखाई दिया, तो मुझे लगता है सिर्फ आर्थिक दृष्टि से इस बजट को ना देखें. इट्स नॉट ओनली इकॉनॉमिकली पॉवर पैक्ड बजट बट इट्स ऑल्सो अ ह्युमेन बजट. हे खुबशे कोणी अशेचे दुयेंस आसता म्हटल्यार ते एकाच फॅमिलीन चलता, सो इंटर फॅमिली इंटर फॅमिली मॅरेजीस जायत जाल्यार ते चड जाता. सो हेका लागून एका एका कम्युनिटीन खूब आसता. म्हणून भारतान अशे थोडे ट्रायबल कम्युनिटी आसा, थंय हे खूब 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 प्रकारान आसा. अशे आनीकूय थोडे ब्लडाचे प्रकार आसता, जशे थॅलेसेमिया म्हटल्यार, हिमोफिलिया म्हटल्यार ब्रिडींग जावप एकदम चड. ह्या सगळ्या डिजिजाचेर मात करपाक जाय आनी गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो जो एम्बिशियस प्रोजेक्ट आसा, 1947 2047 म्हणजे 100 वर्सां आमच्या इंडिपेंडन्स जातकूच इरेडिकेट जावपाचो, तर बरी गजाल. आनी ताका समज बजेटान थोडे आनी पयशे एलोकेट केले जाल्यार अशे सगळ्याच क्रोनीक दुयेंस आसा तांकां सगळ्यांत एका बजेटरी प्रोविजन करचें आनी सगळे हे जे कितें पिडीत लोक आसा तेंची पिडीत फुडें सोडोवची असोच प्रयत्न करचो गव्हर्नमेंटान. हीच अपेक्षा आसा आमच्या डॉक्टरा कडल्यान किंवा मेडिकल कम्युनिटी कडल्यान. खासा करून अनुसूचित जमातीच्या लोकांमदी सापडलेलो हो विकार प्रामुख्यान देशातल्या 19 राज्यांनी सापडटा. गोंयांत लेगीत सिकल सेल एनिमियाचे दुयेंती आसात. देखूनच 200 जिल्ह्यातल्या 7 कोटी लोकांची तपासणी करतले अशें केंद्र सरकारान जाहीर केला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. खण व्यावसायिकांनी सेजा कंपनीच्या व्यवस्थापनाची भेट घेतली आणि निवेदन पत्र सादर केले. न्यायालयात घेतिल्ल्या निर्णयाचेर दिवचलच्या सेजा कामगारांनी तिडक उक्तायल्या. भायल्या कामगारांक हाडून सरकार खणीचो व्यवसाय चलोवपाक सोदता असो आरोप सरकाराचेर तांणी केला. त्या लोकांक काम दिलं. आयज कोर्टान वचून तेंणी ऑर्डर घेतला की तो रिटायर करता करून घरा धाडून आमकां जर घरा धाडून तो मायनी चालू करतो आनी भायले कामगार हाडटलो आनी हांगा काम करता, हेका तुमचे पयलीं परमिशन आसतलें काय? आतां कशें आहा, सगळ्यांत आमकां तुमची एनओसी जाय, तांकां बाबा फाल्यां मायनी चालू करता जाल्यार आयज आमी मागता तुमचे कडेन, आमी रिच्युअलचे कामगार जे आसा आयज रस्त्यार म्हणजे आमकां तो घरात आवडटा आनी तो भायले कामगारांनी चालू करता. आणि तुमचे आता तुमचे परमिशन जाय अजून पर्यंत घालूंक ना, चालतलें.
गोयली पंचायत वाठारांतले पैकूळ पुलाचें काम निमाणे पावण्यार पावलां. फाटल्या वर्सा सावन मंद गतीत चलपी पैकूळ पुलाचें काम बेगोबेग पुराय जातलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2 वर्सां पयलीं 23 जुलय 2021 दिसा पैकूळ पूल हुंवारांत व्हांवन गेल्लो. देखून थळाव्या लोकांचेर व्हडलें संकश्ट आयिल्लें. पूल नाशिल्ल्यान गांवां मदीं संपर्क खंडीत जाल्लो. उपरांत बेगोबेग पूल दुरुस्त करपाक सुरवात केल्ली. आतांची परिस्थिती पळयल्यार पुलाचें काम निमण्या पावण्यार पावलां अशें पैकूळ पंचायतीचो पंच संतोशी नायकान सांगलें. उदका मार्गान येरादारीचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर खात्यान पावलां उबारल्यात. सद्याक प्रायोगीक तत्वाचेर 2 रोरो फेरी हाडपाचो विचार चल्ला. प्रायोगीक तत्वाचेर ह्यो फेरी चलोवन पळयतले अशें मंत्री सुभाष फळदेसायान न्हय येरादारी खात्या कडेन सद्याक फेरयांचो उणाव आसा. हो उणाव भरून काडपा खातीर खात्यान 6 फेरयांची ऑर्ड दिल्या. बेगीनूच ह्यो फेरयो लोकांच्या सेवे खातीर उपलब्ध आसतल्यो. फेरीज आमकां एडिशनली आनी 5-6 फेरीज जाय. 2 फेरीज आमी बांदपाक दिल्ले आसात. आनीक वी वील गेट दुसरे वर्साक आमकां परत बजेटरी एलोकेशन्स मेळटकच वी आर ट्रायंग टू पुट रोरो फेरीज. सो फार वी हॅव नॉट ऑर्डर्ड एनी रोरो फेरीज. वी आर एनालायझींग ऑल दी ऑप्शन्स. सो एकाच बरोबर जर रोरो फेरीन खुबशे व्हेकल्स म्हणजे 4 व्हिलर्स 2 व्हिलर्स वता, पॅसेंजरय वता आनी इट इज अ स्पिडी म्हणजे डबल इंजीन आनी दोनी वटच्यान रॅम्प आशिल्ली. सो वी वील मूव एक फाटी रोरो फेरीज इंट्रोड्यूस जाले न्ही सगळें बरें जातलें. गेट रिजॉर्ट इट वॉज नॉट लुक्ड अपॉन. ते पयलीं बजेटान भितर आयलें ना. नेक्स्ट बजेटान भितर घालतले आमी. द रोरो फेरी कॉस्ट इज व्हेरी हाय. सो इट इज नॉट दॅट म्हणजे ह्यो फेरीज आसा न्ही आमी रोरो फेरीज इंट्रोड्यूस केले जर जायत द कॉस्ट गोज व्हेरी हाय. So we will see to that on the experimental basis in the next 6 months time we will have 2 ro-ro ferries and we will see the operations how it moves, and then we will see replacing the conventional ferries that those are operating today. So we will see to that how best the economical it is. हातूंतल्यान आमकां एक इकॉनॉमी सापडटलीच कारण ह्यो कन्वेन्शनल फेरीज जर दिसाक 80 ट्रिपी 40 ट्रिपी मारता जर जाय जाल्यार त्यो फेरीज तुका 60-70 ट्रिपी मारतल्यो. बिकॉज दोनी सायडीन तांकां रिवर्स इमिडिएट वतात आनी एका बरोबर एक लॉट बरोबर घेवन वतात. सो एक 3 फेरी कन्वेन्शनल फेरीचो लोड रोरो फेरी एक फेरी व्हरपाक शकता. दोन हाडपाचे आमचो प्रयत्न आसा. लोकोत्सवाच्या 4थ्या दिसा लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. लोकोत्सवाक लागून पणजे कला अकादमी कडल्या रस्त्यार सांजेर बरीच येरादारीची कोयणी जाता. लोकोत्सवाच्या फेरयेक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. सांजेर लोकोत्सवाक जावपी कार्यक्रमाक लेगीत खूब बरो प्रतिसाद मेळटा. लोकोत्सवाच्या भव्य अशा माचयेर भारतांतल्या साबार राज्यांच्या संस्कृतायेचे कलेचे सादरीकरणूय जाता. गोंयासारख्या ल्हान राज्यान कोयराचो प्रश्न उप्रासपाक लागला. तशेंच शाश्वत पद्दतीन उर्जा मेळोवपाच्या साधनाक गोंय सरकाराच्यो येवजण्यो आनी सवलती आसून लेगीत लोकां कडल्यान ताका प्रतिसाद मेळना अशें वक्तव्य पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल हांणी केलां. सौर उर्जेचो उपेग करून विजेच्या उपेगांत उणाव करपाक जाता, मात ह्या पर्याया कडेन गोंयकार दुर्लक्ष करतात अशें ताणें म्हणलां. ते गोंयांत आयोजीत केल्ल्या पर्यावरण परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्याक वेळार उलयताले. The system says that you cannot have coal generating emission plants in the state of Goa, where if you find that entire world or the entire country where 80-85% of the energy we consume is from emission of carbon footprints, putting in burning of coal. When this comes and you don't bring in the power grids down in the system, how do we go about it? And as part of the power ministry then, and as part of environment minister, I said, let us be a little different and see to how as individuals who always ponder and say that we have to support the environment, I introduced a 50% subsidy scheme for solar power for individual domestic households, where you could come on board and take 50% from the state government to show its support to the environmental needs. But unfortunately, I'm very open today
I thought we as goals would be the first to jump on, but I did not get that sort of support. But I have found many people saying that you should not bring the grid down, and other people start asking why you cannot give 24 hours power to us. So when this starts coming in, how do we go forward? I think we all individuals who are here or in a part of the state and in the country have to have objectives for himself and oneself to see that sustainability development goals are not only the political class goals, but each one of us who are here today have to go towards these sustainable goals. Today, with the new waste to wealth programs, I think we were, as chairman has said, that in Goa we are a very small state. But even after being a small state, we have our own problems because our state has hardly 15-16 lakh population. But we have almost 15 to 20 times the population where people from other states, countries come to visit our state. And then comes the problems of waste. Because we have a system of tackling our waste in a systematic fashion. But ultimately when we have 20 times our population, then comes the problem, how do we tackle? And that is why, if you see the scheme where he has put Gobardan scheme, where 500 new waste to wealth plants under the Gobardan galvanizing organic bio-agro resource done is what he has focused on. Now looking at all these things, I think we are in the safe leadership of the Honorable Prime Minister, where his visions and goals is when he makes statements globally, where we are going to have, that he says that if we have a lot of things for us to ponder, and 2070 is the achievement for the goals which we all will be speaking of. केंद्र सरकारान अंत्योदय योजनेक 2024 मेरेन मुजत वाढ दिल्या. ह्या योजनेप्रमाण गरिबांक फुकट धान्य दितले. हे योजने खातीर 2 लाख कोटी रुपयांची तजवीज केल्या. 80 कोटी गरिबांक ह्या योजनेचो लाव मेळटलो अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हिणे सांगले. During the COVID-19 pandemic, we ensured that no one goes to bed hungry with a scheme to supply free food grains to over 80 crore persons for 28 months. Continuing our commitment to ensure food and nutritional security, we are implementing from 1st January 2023 a scheme to supply free food grain to all Antyodaya and priority households for the next 1 year. Under PM Garib Kalyan Anna Yojana, the entire expenditure of about 2 lakh crore will be borne by the central government. गोवा अकादमी पणजी आणि सरकारी महाविद्यालय सांखळ्यांच्या जोड पालवान 4थ्या राज्य पावण्यावयल्या मराठी साहित्य संमेलनाचे आयोजन केला. हे संमेलन शेनवार आणि आयतार असे 2 दीस आसतले. तेन्ना गोंयकारांनी या मराठी संमेलनाक व्हड संख्येन उपस्थित रावचे असे आवाहन गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंतान केला. बुधवारा सांखळेच्या सरकारी महाविद्यालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिषदेत तांणी ही माहिती दिली. आवाज गोंयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.